बिलां जी वाडल्या ती आमकां लागून न्हय, लोड फ्लक्च्युएशन जो आसा. विजेची बिलां वाडल्यात जाल्यार ते आमच्या खातीर न्ही अशें मंत्री सुदीन ढवळीकर हांचें म्हणणें. लोकांक विजेची बिलां वाडून आयल्यात ह्या संदर्भात मिडियान विचारिल्ल्या प्रश्नांक जाप दितना मंत्री उलयले. जर लोड फ्लक्च्युएशन्स बाबतींत अर्ज व्यवस्थीत केले जाल्यार फायना बाबतींत विचार करूं येता म्हूण ते म्हणटात. आमी जायराती दिल्यात, लोकांनी आपल्या लोडा प्रमाण अर्ज करचे जाल्यार सगळें सुरळीत जातलें म्हणूनय मंत्री म्हणटात. आतां एकूच हांव लोकांक रिक्वेस्ट करतां, बिलां जी वाडल्या ती आमकां लागून न्हय, लोड फ्लक्च्युएशन जो आसा तो लोड फ्लक्च्युएशन जर एप्लिकेशन सारकें करून केलो आसत, जी फायन घाल्या ताचेर आमी विचार विनिमय करतात. सो प्रत्येकाक म्हजो रिक्वेस्ट की तांणी लोड जो एक्स्ट्रा लोड तांचो वाडला तो सारको करचो, म्हणजे आमी ते सगळे हातूंत लक्ष घालता. पूण सद्याक हेर चलता, सगळें चलता आनी बिलां वाडप सारकें सर. बिलां वाडप, न्ही सर प्रॉब्लम. गॅराय बिलां चलता, वाडप पेट्रोलूय वाडटलें सर. गेल्या 1 वर्स आमी जायराती दिता. आमी मिटर भायर काडून दवरपाक सांगिल्लें आसा, त्याच प्रमाणे जायराती दिता की सगळ्यांनी आपलो जो लोड आसा तो सारको करून घेवचो. म्हणजे कोणाचो 3 kVA जाग्यार ओरिजिनली 3 kVA घेतल्या, ताजो आतां लोड जाला 8 kVA, कोणाचो 14 kVA जाला. हो लोड जर सारको केलो आसत जाल्यार सगळे सारके गोश्टी जाता. आनी त्या खातीर आमचे इंजिनियर बशिल्ले आसा, त्या दिसा एप्लिकेशन लोडा एप्लिकेशन घालता चेंज करपा खातीर. त्या दिसा पसून ते तांकां आनी त्या दिसाची फायन जर पडली आसत ती सुद्दां आमी सामान्य मनशाक लोड आनी हें तें तांकां तितलें तें बिल आसता देखून तर आनी सद्याच्या गॅराचे खंयच्याय गोश्टींत रुल्स रेग्युलेशन खबर ना म्हणून ताका माफ नासता. तुमी हें सांगपाक जाय लोकांक. फाटल्या दिसान तुमी OTS केल्ले तेन्ना कितल्यांकूच माफ केलें न्ही तुमी. तो वेगळो विशय. तूं दोन विशय मिक्स करता. लोड फ्लक्च्युएशन जावचें न्हय, वोल्टेज कमी जावची न्हय, आनी एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर जर सेंटर आमकां घालपाक जाय जाल्यार आमकां तें घालपाक मेळपा खातीर आनी तेंय बी फुकट लोकांक घालून दिवपा खातीर हें सगळें आमकां काम करपाक जाय. आनी जो पर्यंत हें काम जायना तो पर्यंत फ्लक्च्युएशन उरतलें. आनी तुमीच म्हणटले की फ्लक्च्युएशन खूब जाता म्हणून, तें कमी करपा खातीर आमी हें निर्धार केला. आनी त्या खातीरूच बजेटांत सुद्दां बऱ्यो गोश्टी आमी घेतल्या. आनी आय वील शो दीस इज वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट इन गव्हर्मेंट.